काय तुझो वाढदिवस आसा आनी तुवें तो स्पेशली ध्यान फावंडेशन गोशाळा जी आसा थंय तुवें साजरो केला. कित्याक दिसलें तुजो बर्थडे स्टार्टींग देवा पांय पडल्यान हांगा येवन साजरो करपाचो? सध्या पयलीं म्हणल्यार ध्यान फावंडेशन जे काम करता ते खूब म्हणजे कौतुक करपाचें अशें आसा. कारण गोंयभर जितली रेस्क्यू जाता म्हणजे आमी गौ माता म्हणटा, आमी गौ माते बद्दल उलयता, आमी हिंदू धर्मा बद्दल उलयता, पूण खरोखर जो धर्म पाळटा म्हणटा तें म्हाका दिसता ज्ञान फावंडेशन. कारण ही जी सेवा आसा, गौ सेवा आसा, ही म्हाका सर्वोपरी आसा. आनी आमी हे सगळे ग्रंथांनी वाचलां आनी आमकां प्रत्येक हिंदू धर्माचे शिकवणूय ही आसा की गौ सेवा ही सर्वश्रेष्ठ आसा म्हणून. आनी ताचे मदीं जे ध्यान फावंडेशन जे काम करता तें म्हाका दिसता पळोवन खूब उमेद जाता. आयज वाडदिवसाच्या निमतान हांव आयलो, हेजी पयलीं हांव हांगा खुबदां आयलां आनी आयज मुद्दामून आयज सकाळीं उठून डायरेक्ट म्हाका दिसता देवळां वयचे पयलीं हांव हांगा आयज आयलां आनी गौ सेवा केल्या. कारण म्हाज्या मनान आशिल्लें, हांवें विचारूय केल्लो. सो आयज जी तुमी ही सगळी रेस्क्यू केल्ली सगळी हे गाये पळयता तांकां आयज जेवणाचें आनी तांचो आशिर्वाद घेवपाक, तांची सेवा करपाक लागून आयज म्हाका मुद्दामून मनांतल्यान दिशिल्लें म्हणून हांव आयज सकाळच्यान हांगा वरभर हांवें हांगा स्पेंड केलां आनी म्हाका मनान बरें दिसता. कारण जी सेवा आमी डेली बेजिसाचेर करपाक शकना, पूण खंय तरी जे हे कर्मचारी आसा ही गौ सेवा म्हाका दिसता 365 डेज म्हणजे वर्सभर करता. तांकां खंय तरी आमचो केन्नाय एक दीस एक सहभाग आनी एक मदत ही खंय तरी लागता. आनी म्हाका दिसता हें आमचें कर्तव्य आसा की आयज हांव येता, फाल्यां तुवें येवपाक जाय, तिसरे दिसा आनी कोणी येवपाक जाय. अशी जर मदत तांकां जर जायत रावली आनी आमी जर गौ सेवा ही केली प्रत्येक मनशान, जाल्यार खंय तरी आमी हिंदू धर्माच्या प्रतीक आमची जी निश्ठा, आमचें जें कार्य आसा तें खंय तरी आमी करपाक शकतले. कारण आमी एवरी डे डेली लायफान आमी ह्यो सगळ्यो गोश्टी करपाक शकना, कारण शक्य नासता. कारण लोक धंद्यान कामान बिजी उरता, पूण केन्ना नाल्यार केन्ना जेन्ना ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा तेन्ना ह्यो गोश्टी करीत येवपाक जाय. आनी हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की जेन्ना जेन्ना शक्य आसा तेन्ना तेन्ना गौ सेवा ही करची आनी तातूंत खूब पुण्यय मेळटा आनी ही देवाची सेवा. सो ताका लागून ही मुद्दामून करचें. म्हाज्या वाडदिवसाच्या निमतान हांवें ही केल्या कारण म्हाज्या मनान आशिल्लें म्हणून हांवें आयज केलें. आयज रोहनगांव सेसालो वाढदिवस आसा आनी तेणी अनोखो असो वाढदिवस आसा ध्यान फावंडेशन गोशाळा जी आसा थंय साजरो केल्लो आसा. ह्या तुवें कितें उपदेश मेळटा? आता ध्यान फाउंडेशन जे आसा पळय ते गोंयांक तांचे 3 गोशाला आसात. ते खूब गोमाते खातीर भरपूर काम करतात आनी गोरवां खंय वाटेर एक्सिडेंट जाले कितें जालें ते सगळे हाडून ते हांगा दवरतात, तांचे ट्रिटमेंट घेतात, तांकां ट्रिटमेंट दितात. सो बरें फूड आनी हे ते प्रोवायड करतात. आतां जस्ट टॉकिंग टू देम कितें करता काय म्हणून. सो ते शेण भायर उडयनात, कोणाकय विकनात, दूद विकनात. सो एवरीथींग इज प्रिजर्वड फॉर द हेका किड्स थिंग्स. हे येता पळय भुरगीं गोरवां आसा ते गोरवां खातीरच यूज जाता सगळीतले. सो दे आर डुईंग अ व्हेरी गुड इनिशिएटीव. आनीक ताका लागून रोहनाक एक एफेक्शन तेचे खातीर म्हणून तो आज हांगा फर्स्ट ताणें देवाक पांय पडून फाटल्यान तो गोमातेक पांय पडपा खातीर हांगा आयिल्लो आसा आज. आनीक ताणें आजच्या फूल दिसाचो जे पळय तेंचे जेवण आनी कितें आसा पळय तेंचें सगळें आज स्पॉन्सर केलां. सो इट्स अ व्हेरी गुड इनिशिएटीव. आनीक बरें एप्रिशिएट केलां. हांगा अरावंड 350-400 सुमार गोरवां आसात. सो तांचे आज सगळो तांचो जो पळय जेवणाचो आनी हे आसा तो सगळो खर्च आज रोहनान आपल्या माथ्यार घेतला. नमस्कार. मोठे राजकारणी जे आसा ते राजकारणी आपलो वाढदिवस जो आसा तो मोठ्या उत्सवान साजरो करता, वेगवेगळ्या हॉटेलांत साजरो करता किंवा मोठे प्रोग्राम अशें ऑर्गनायझेशन करून साजरो करतात. पूण आमी पळयता की रोहनगांव सेसाय जो आसा तो सोशल वर्कर जो आसा कुडचड्यावेलो, हेणी आपलो वाढदिवस जो आसा तो सर्वसामान्य असो की देवा पांय पडल्या नंतर तेणी स्वता वचून जी गोशाळा जी आसा जामावले ते गोशाळे वचून तेणी गोरवां जी वासरां आसा तांकां खावडीन तेंची पुजा करून तांकां पांय पडोवन किंवा कामगारांक पांय पडोवन हो आयचो आगळो वेगळो कार्यक्रम जो आसा वाढदिवसाचो हो साजरो केल्लो आसा. आयज दिवसभर तेजो कार्यक्रम आसतले आनी त्या कार्यक्रमाची रुपरेशाय तेणी जाहीर केल्ली आसा. पूण जेन्ना स्टार्टींग जेन्ना उठले नंतर देवा पांय पडले नंतर जेन्ना गोमातेक आमी म्हणटा आमची हिंदूची दैवत अशी ही गोमाता आसा आनीक तेंचो आशिर्वाद घेतल्या नंतरच आपल्या कार्याक किंवा आपल्या वाढदिवसाच्या कार्यक्रमाक तिणे आयज सुरवात केल्ली आसा. म्हणजे असो एक समाजकारणी आणि एक उभरतो असो राजकारणी ह्या कुडचडे मतदारसंघात तुमकां पळोवपाक मेळटा. ही उदय लेकर कुडचडे.